Welcome to the Garden of Glory. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. लोकान सुजानाचेर मोरणाचे फोर्मोण मारले. व्हडल्या ताळ्यान तिणें मोळे. सासणाच्या देवा, सगळे गूट तूं वळखताय. दर एक वस्त घडचे आदींच ती तूं वळखताय. म्हजेर आड तांणी फटकिरी गोवाय दिल्या म्हूण तूं जाणाय. तांच्या खोटेपणान म्हजेर आड घडलां त्या सोगटांतली हांव निरपराधी. अशें आसतना तूं म्हाका मोरूंक दितलोय. सर्वेस्पोरान तिचें प्रार्थन आयकलें आनी तिका मारूंक व्हरतालीं तेन्नाच दानियल नांवाच्या एका तरणाट्या सोबे पवित्र आत्मो आसलो तो ताणें जागयलो. तो बोब मारून म्हणूंक लागलो, हे ओस्तुरेच्या मोरणान म्हाका वांटो ना. सगळो लोक ताका पळोवंक लागलो. तांणी ताका विचारलें, हें तूं सांगताय तें कितें? जमाती मदें उबो रावन ताणें जबाब दिलो, इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो, तुमकां इतलें गिन्यान ना जालें की सारकी चवकशी करिनासतना आनी सोत सारकें सोदून काडिनासतना एके इस्रायेलाचे धुवेचेर तुमी मोरणाचें फोर्मोण मारलें. मनसुबेच्या जाग्यार परतून वचात, कित्याक हांणी तिचेर फटकिरी गोवाय दिल्या. सगळो लोक वेगीं थंय परतून गेलो आनी मालगोड्यांनी दानियेलाक म्हळें, आमचे मदें बसूंक ये आनी तुज्या मनांत कितें आसा तें आमकां सांग, कित्याक देवान तुका जाणट्यांची बूद दिल्या. तेन्ना दानियेलान तांकां म्हळें, हांकां दोगांयकूय बरे पयस पयस दवरात आनी हांव तांची चवकशी करतलों. तांकां पयस पयस करतोच दानियेलान तांतल्या एकल्याक आपोवन विचारलें, तूं नश्टेपणांत म्हातारो जालाय आनी आतां तुज्या आदल्या जिविताची पातकां तुज्या माथ्यार चोडल्यांत. सर्वेस्पोरान म्हणलां, निरपराधी आनी बऱ्या मनशाक जिवेशी मारचो नाय. तरी आसतना तूं ओनितीन निर्णय दिताय. निरपराध्यांक खास लायताय आनी गुन्यांवकारांक सोडून दिताय. ती तुका बरीच सांपडली जायत. तर आतां सांग आमकां, खंयच्या झाडा खाल तुवें तांकां एकठांय देखल्याय? ताणें असो जबाब दिलो, बाबूल झाडा खाल. दानियेलान म्हळें, तुजी फोट तुज्याच माथ्यार पडटा. देवाच्या दुतान ताचे कडचें फोर्मोण घेतलें आनी तो तुका कातरून तुजी अर्दांच करून उडयतलो. ताणें ताका धाडलो आनी दुसऱ्या म्हाताऱ्याक आपोवन ताका म्हळें, तूं जुदाची न्हय पूण कानानची संसद. सोरोपायेन तुका भुलयलो. कुडीचे आशेन तुजें काळीज नश्टें करून सोडलें. अशेंच तुमी इस्रायेलाच्या धुवां लागीं करतल्यात आनी तुमकां ना म्हणपाक तांकां एकदम चड भें दिसतालें. पूण ही आसा एक जुदाची धूव. तिच्यान तुमचें नश्टेपण सोसूंक जायना जालें. चल, सांग म्हाका, खंयच्या झाडा खाल तुवें तांकां एकठांय देखल्याय? ताणें असो जबाब दिलो, सिंदूर झाडा खाल. दानियेलान म्हळें, खरेंच तुजी फोट तुज्याच माथ्यार पडटा. पळय, तुका मोदल्यानूच कातरून उडोवंक आनी
तुमकां दोगांयकूय नाटाक करूंक देवाचो दूत हातान तोरसात धरून रावता. तेन्ना थंय जमलोल्या सगळ्या लोकान व्हडल्यान बोब मारून देवाक वाखाणलो, कित्याक तो आपणाचेर विस्वास ठेवतल्यांक सोडयता. मागीर तो लोक त्या दोगां म्हाताऱ्यांचेर परतलो, कित्याक तांची फोटकिरी गोवाय तांच्याच तोंडांतली दानियेलान भायर काडून दाखयली. मोइसेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे जी खास्त ते आपल्या पेल्याक लावंक सोदताले तीच तांणी तांकां लायली. तांकां जिवेशी मारले आनी त्या दिसा निरोपराधी बायलेचो जीव वांचून उरलो. हिल्कियान आनी ताचे बायलेन आपले धुवे सुजाना पासत देवाचे उपकार आठवले आनी तशेंच जोकीन आनी सगळ्या ताच्या सोयऱ्यांनी केले, कित्याक कसलेंच वायट तिचे सोबे सांपडोंक ना. त्या दिसा सावन लोकांच्या दोळ्या मुखार दानियेल भोव मानादीक जालो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवी चार तुजी चोरवो ना. थंय म्हाका विसवतून दिताय. थोंड उदका सोरी पावयताय. थंय म्हज्या ओतम्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयता. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. काळोखांत कोड्यान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत घोटाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. ओजाप जावन दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण म्हाक वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. भोलेपण कुरपा दिसान दीस घोसघोशीत म्हजेर देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड म्हाक गावलें. ओर्जीत घोर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. उद्गार. पातक्यांचें मरण म्हाका नाका, पूण आपलें जिवीत बदलून ताणें नवें जिवीत जियेलोलें म्हाका जाय, म्हणटा सर्वेस्पर. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू जैतुनाच्या दोंगरार काडून गेलो आनी भोव सकाळीं तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो. सगळो लोक ताचेशी जमलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. धर्मशास्त्रियांनी आनी फारिसेवांनी परद्वारांत सांपडलोले एके बायलेक हाडली आनी मोदें उबी केली. तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, ही बायल आतांच परद्वारांत सांपडल्या. शास्त्रांत मोइसेसान असल्यांक फातरावन मारूंक आमकां फरमायलां. तर तूं कितें म्हणटाय? ताचेर बोगलांडा घालचे खातीर एक कसलेंय नीब सोदून काडूंक तांणी अशें म्हणलें. ओडव घालून जेजू आपल्या बोटान जमनीर बरोवंक लागलो.
आणि ते ताचे कडेन विचारीत रावले. देखून उबो रावन ताणें तांकां म्हणलें, तुमचे मदें जाका पातोक ना ताणें तिचेर पयलो फातर मारचो. आनीक एक पावट वडो घालून तो जमनीर भरोयत रावलो. हें आयकून ते सगळे एका फाटल्यान एकलो ओडसरून गेले. ओदीक जाणटे ते पयले. एकलोच उरलो जेजू आनी मोदें उबी आसली थंयच ती बायल. नव्यान नीट जावन जेजून तिका म्हणलें, बाय, ते खंय गेले? कोणेंच तुजेर खास्तीचें फोरमोण मारूंक ना? तिणें म्हणलें, कोणेंच ना सायबा. आनी जेजून म्हणलें, हांवूय तुजेर खास्तीचें फोरमोण मारिना. वच आनी ह्या फुडें आनीक पातोक करूं नाका. सोम्याचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. हांवूय तुका आतां गुन्यांवकार म्हणना. वच आनी ह्या फुडें पातोक करूं नाका. जुआंव 8:11. नियाळाक आधार. आयच्या शुभ वर्तमानाच्या वाचपाचेर नियाळ केल्यार एक गोत आमकां मेळटा. त्या काळार व्हॉट्सॲप आनी वायफाय नासले. तोरूय मनांत चिंतप तेंच, दुसऱ्यांचेर फोरमोण मारपाचें. पोरदुवाराक सांपडलोले वस्तुरेक सोबे माजार गुन्यांवकारी करून दाखोवन आपूण पातकी न्हय अशें समजोवपी मनीस करतात. तिच्या सांगाता पोरदुवार करपाक तांतूतले दादले नासले काय? फातर मारूंक दादले उबे आसले न्हय? आपल्याचें पातोक लिपयतात आनी दुसऱ्यांचीं पातकां वाऱ्यार घालतात. जेजू भासाभास करिना, पूण जमनीचेर बरोवंक लागता. कोणाच्यान फोरमोण मारूं येता ही शिकोवन आपले काळजीदार वळीन सांगता. तुमचे मदें जांकां पातोक ना तो तिचेर पयलो फातर मारो. सगल्यांच्या हातांतले फातर एक एक करून भिरांतीन आनी लजेक लागून पडले. आपलो जागो तांकां गमलो. कितें उरलें? फकत बोगसोणें, शांती आनी फोरमोण मारलोलें नवें जिवीत हे बायलेक. जेजूक लागून तिचो मान तिका परत मेळ्ळो. जेजून तिका पातोक करिना जावच्याक शिकोवण दिली आनी शांतीन पाठयली. आयच्या समाजान जेन्ना आमी दुसऱ्याचेर फोरमोण मारता तेन्ना आमच्या हातांत आसलेलो फातर पयलो एके भशेन आमचेरूच उडोवन पळोवया. दयाळ बापा, दुसऱ्यांचेर फोरमोण मारपाचें मन पयस करून तुवें आमकां दिल्लें भोगसोणें दुसऱ्यांक फावो करूंक वावरूंक आमकां दयाळ काळजान आमकां भर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. देव बरें करूं.